बोमुगच्या इष्टनो नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज आम्ही सध्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो शुक्रार संभ्रमता. समाते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 5वो अध्याय वळी 20:57 30:2 पर्यंत. प्रद्वार करी नाका म्हूण पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कुंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोंडांत घालून काणगेवचे प्रास तुजो एक विश्व तुवें होगडावन काणगेल्लो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कातरन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विस्व तुवें होगडावन काणगेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशेंय सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळासार पत्र बरोवन दी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावंक कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भणीनो, आज जेजू म्हणटा, तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कुंकूण काडन पयस उडय. हांव चिंतां, अशें केलें जाल्यार संवसारांत सगळे कुर्डेच आसतले. उपरांत तो म्हणटा, तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कातरन उडय आनी पयस उडय. हें पाळलें जाल्यार सकडी विश्वेनातलेलेच आसतले. पांय कातरन उडयचे पडत, हाती कातरन उडयचे पडत, तकलीच कातरन उडयचे पडत. कित्याक आमच्या विश्व्या मुखांत्र आमी पातकाक सांपडतांव. तर हांगा जेजू तुजो दोळो कुंकूण काड, तुजो हात कातरन उडय सांगचे मुखांत्र कितें सांगता? भावन आनी भणीनो, जेजूची शिकोवण सादी शिकोवण न्ही. बदलाक तो बारीच गुंडायेंत वचून एका कर्णे फाटल्यान कितें कारण आसा तें सोदून काडन थंयसर वखद लावन तो पळयता. पळया सडावतो,
कांय एक दूख आसा जाल्यार कुडींत ती दूख निवारचे खातीर एक गुळी खावन आमी वगेच रावूं येता. पेन किल्लर काडून आनी ती काणयल्ले पडटा, गूण जाता, म्हणजे ती दूख पयस वेता. सोमा जालें म्हणून आमी वगेच रावूं येता. पूण तेंच धाकट्यार लागीं वचून आनी ताका लत्ती जाल्ली कांय इल्लें टेस्ट केलें जाल्यार त्या दुखीक सारकें वखद मेळटा आनी ती दूख ताच्या मुळांतावनूच गूण जावंक साध्य जाता. चिंत्या एक गायी जाला आनी तातूंत भितर पू भरला, सेप्टीक जाला, इन्फेक्शन जाला. आतां वयल्या पार आमी ऑइंटमेंट पुसून गी वा दुसरें कितेंय पुसून गी, गूण जालें म्हणून वगेत रावूं येता. पूण गूण जाता गी? गूण जायना, भितरले भितर कुसता. तेंच जे कितें सेप्टीक आसा, जे कितें इन्फेक्शन आसा तें काडन उपरांत वखद केलें जाल्यार आमची भलायकी बरी उरता. तशेंच ह्या दिसांनी जेजूची शिकवण पळया, जस्ट एका प्रॉब्लेमाचेर तो फोकस करनासतना त्या प्रॉब्लेमाक मूळ कारण कितें तें सोदून काडून थंयसर परिहार सोदून काडूंक तो प्रयत्न करता. पण कालच्या दिसा तुमकां उडासाक हाडचें जाल्यार आरे पेद्दा आरे पिशा म्हणटल्याक सानेद्रीन सभे मुखार हाडिजे म्हणालो जेजू. आरे पेद्दा आरे पिशा म्हण आमी सांगता थोडे फावटी रागान गी वा निराशेन गी वा कांय चिंतिनासतना आमी सांगून वेता. पूण जेजू त्या तितल्या एका उतराकच तो रावनासतना ते आरे पिशा आरे पेद्दा म्हणचें कारण कितें पळय, तितल्या गुंडायेक तो वेता. केवल आरे पिशा आरे पेद्दा म्हणल्या त्या एका करणेक मात्र ताची शिकवण सीमीत करनासतना आरे पेद्दा आरे पिशा म्हणच्या फाटल्यान कितें उद्देश आसा थंयसर जेजू वेता. पळय, रागा विशयान सांगतना जाल्यार केवल उलयनासतना रावचे विशयान मात्र तो उलयना. बगर हो राग तसोच दवरलो जाल्यार कितें जाता, एका व्यक्तीकच आमच्या संपर्कांतावन आमी काडलेले बरें जाता. पळय, रागार आसच्या मनशा लागीं आमकां उलोवंक मात्र नाका न्ही, ताका आमच्या दोळ्या मुखार पळोवंकूच नाका. म्हणटना तो मनीस म्हाका येदोळूच मेला. त्या देखून जेजू म्हणटा राग खुनी केल्ल्याक समान म्हणटा. म्हणजे राग दवरचे मुखांतर त्या व्यक्तीक म्हज्या दोळ्या मुखलो हांवें येदोळूच काडला, म्हज्या मतींत म्हज्या चिंतनांनी ताका येदोळूच हांवें खुनी केल्या. त्या देखून हांव म्हणटा जेजूची शिकवण केवल वयल्या बार न्ही, बगार तो गुंडायेक वचोंक प्रयत्न करता. आज जाल्यार पळया, तुजो उजवो दोळो काड, तुजो हात कातरन उडय, सगळी कूड येमकोंडाक वेचे प्रास कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काडून गेल्यार अदीक बरें अशें सांगचें मुखांतर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार मनीस तुज्या स्वार्था खातीर उपयोगाक आसची वस्तू न्ही. मनीस तुज्या स्वार्था खातीर उपयोगाक करची वस्तू न्ही, बगार तें वा तो एक देवाची रचना. त्या देखून त्या दृश्टेन तुवें पळोवंक जायचे. एका दादल्याक एका चलयेक तुवें वायट दृश्टेन पळोवन तुज्या कुडीचें सूख जोडचें न्ही, त्या दृश्टेन तुवें पळोवचें न्ही, वायट दृश्टेन तुवें पळोवचें न्ही. बकार ती देवाची रचना. त्या देखून
मनशाक मनशा दृश्टेन तुवें पळयजेचो न्हू, वस्तू दृश्टेन न्ही. त्या देखून तुझ्या विश्व्याचे प्युरिफिकेशन, तुझी दिश्ट, तुझे चिंतापो, तुझे उलोवणें, तुज्यो कोरण्यो सकड नितळ आसूंक जाय. तूं वायट दृश्टेन एका व्यक्तीक पळयताय जाल्यार तुजी चिंतनां वायट जातात, तुज्यो कोरण्यो वायट जातात. त्या देखून केवळ हात कातरून उडोवचें वा दोळो कुंकून काडचें न्ही. बघार तुजे एटिट्यूड, तुजें चिंतापो, तुजी दिश्ट कशी आसा ती तुवें नितळ करूंक जाय. आनी अशें आमी कुडीन, मोतीन आनी चिंतनान पवित्र जावंक देवाचें उतर आज आमकां आपोवणें दिता. आनी हाका आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत कशें आमी पवित्र जिणी जिवंक जाय, आमच्या कुडींत, आमच्या मोतींत, आमच्या आत्म्यांत कशें आमी पवित्र जावंक जाय म्हणून तो शिकयता. तो म्हणटा, जेजूचें जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वोवयताव. आमच्या कुडींत आमी कितें वोवंक जाय? जेजूचें जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वोवयताव. भोवन आनी भयणीनो, जेजून देवाच्या कुशेक संपूर्ण कल्तीमान घालून आपणाचो प्राण खुर्सार अर्पिलो. आनी ताच्या सॅक्रिफिसा मुखांतर ताणें मरणाचेर, फातकाचेर जैत वेलें. तर जेजूचें मरण, जेजूचें जिवीत, जेजूची शिकवण आमच्या दोळ्या मुखार दवरता जाल्यार आमी फातकाचेर जैत व्हरूंक जाता. आनी तेन्ना आमी नितळ, निर्मळ जिणी जिवंक साध्य आसा. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमची दिश्ट, आमचे कान, आमची जीब आनी हर विश्वे आमकां फातकाक वडतना, ताळणेन लोटतना जेजूचें मरण, जेजूचो कुरीस, जेजूचें जिवनपण आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरूंक जाय. जेजूचें जिवीत, जेजूचें मरण, जेजूची शिकवण आनी जेजूचें पुनर्जीवनपण. आनी तेन्ना आमकां ताळण्यो आयल्यार, आमी अस्कत म्हूण भोगल्यार आमकां त्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक साध्य जातलें. त्या देखून त्याच पत्राच्या सुरवेर, आयच्या वाचपाच्या सुरवेर तो म्हणटा, आमी कश्टताव तरी कंगाल जायना. आमच्या कुडीच्या विश्व्यांचेर जैत व्हरचें, फातका विरोध झुजचें, पवित्रपणाची जिणी जिवचें तितलें सुलाभायचें काम न्ही. आमी कश्ट जे पडटा, आमी त्याग करीचे पडटा, सॅक्रिफीस करीचे पडटा, तरी जेजूचेर आमची दिश्ट आसा देखून आमी कंगाल जावचें ना. वाट कळनासतना अंकरान सांपडता तरी निराशेन बुडचें ना. थोडे फावटी कितले प्रयत्न केल्यार आमी परत्यान परत्यान तेंच फातक करता. कितले फावटी कुमसारांत आमी तें फातक सांगल्यार परत्यान तेंच सांगचें पडटा, कित्याक आमी तेंच करता. पूण जेजूचें मरण, जेजूचें पुनर्जीवनपण आमच्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार आमी निराशेन जावचें ना. कित्याक ताच्या बेसावान, ताच्या कृपेन आमी परत्यान प्रयत्न करतले. परत्यान पडल्या कडच्यान उठोवन वचूंक आमी प्रयत्न करतले. आमी दगदणी भोगता तरी एक सुरे सांडून घाल्ले तसले जावंक ना. दगदणी कोणाची? दगदणी कुडीची. आमच्या विश्व्यांचेर आमी जैत व्हरचें जाल्यार आमी दंडोवन करीचें पडटा. आमच्या कुडीक आमी दगदणी दिवचे पडटा.
उपास करचे पडटा, त्याग करचे पडटा, दंडवून करचे पडटा. पूण ह्या असल्या प्रयत्नान आमी एकसुरेने जेजू आमचे सांगाता आसा. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटता तरी आमी मरना, वय आमी अस्कत जाता, आमी सलवता, पूण आमी तितल्यारच एंड न्ही, तितल्यारच सोंपोवंक ना. बघा रे, जेजू तें आसा जिवीत, जेजू तें आसा भोगसाणें, जेजू तें आसा नवें जिवीत. तादिकून मुखार भोवन निबडिनो आमी आमच्या कुडीचे विश्वे पवित्रपणी सांबाळच्यांत, पातक करनासतना रावच्यांत आमी जायते फावटी अस्कत जाता, आमी सलवता, आमी निराशी जावचे न्ही, आमी कंगाल जावचे न्ही, आमचे प्रयत्न आमी सोडचे न्ही. बघा रे, आमी परत्यान प्रयत्न करूंक आसा. जेजूचे मरण, जेजूचे पुनर्जीवनपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरनो, आमचे प्रयत्न आमी चालू दवरले जाल्यार आमी हेरांक म्हजी कुडीची तान बागोवचे तें, म्हज्या कुडीची आशा बागोवचे तें, तांकां वस्तू म्हूण पळोवचें की तोय म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, तांकांय देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपान रचला म्हणच्या दृश्टेन आमी पळयतले हांव. अशें आमची कूड आमी पवित्र सांबाळतले हांव, तशें हेरांकी त्याच पवित्र दृश्टेन आमी पळयतले हांव. हे भाग आमकां सुमेस्तांक फावो जावं. भोवन निबडिनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगार आपणाचो संपूर्ण बरवसो देवाचेर दवरता. खंती दुखांत हांव सगळोच बुडलां अशें म्हणटना सैती हांव विश्वासी रावलो. पळया, बरवसो सांडोवंकू, भावार्थ सांडोवंकू थंयसर अवकाश आसलो जाल्यार किर्तनगार सोम्याक विश्वासी रावता. तर आमचोय भावार्थ असो गूंड करून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. अर्गा बलिदान आमी तुका भेटयतांव सर्वेस्परा. अर्गा बलिदान आमी तुका भेटयतांव सर्वेस्परा. खंती दुखांत हांव सगळोच बुडलां अशें म्हणटना सयत हांव विश्वासी रावलो. म्हज्या अकंताच्या वेळा हांवें म्हळें, कोणाचेरी पातयेणी दवरची न्हय. अर्गा बलिदान आमी तुका भेटयतांव सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. हांव ताचो साकर, तुजे सागर न्ही सोपूत, म्हज्यो सांखळी तुवेंच मोडून उडयल्याय. अर्गा बलिदान आमी तुका भेटयतांव सर्वेस्परा. हांव तुका अर्गा बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक गायतलो. सर्वेस्परान केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो. अर्गा बलिदान आमी तुका भेटयतांव सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबडिनो, आज आमी पाद्वाचो सा आंतोन हाचें फेस्त आमी संभ्रमता. फाटल्या दिसांनी इटलीच्या पाद्वांत आसच्या सांत आंतोनीच्या पुणशेताक आमकां वचूंक अवकाश मेळिल्लो. थंयसर मिसाचें बलिदान सयत आमी भेटयल्लें. आमी सुमार 50 जाणां यात्रीक पॉयंट करून बाळोक जेजूच्या पुणशेतांत गेल्ल्या. ताचे उपरांत पोर जुनाच्या 2 तारखेर आनी एक पंगड थंयसर गेला. कालच्या दिसा ते प्रागांत आसले आनी मुखलें आमचें यात्रीक पॉयंट सप्टेंबरांत वा ऑक्टोबरांत आसा. एक्झॅक्ट डेट आमी तुमकां मुखार कळयतले. जर तुमकांय ह्या यात्रीक पॉयंटांत मेळोवंक जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचें. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. तुमकां सुमेस्तांक सांत आंतोनीच्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा.
प्रत्येक जावन ब्रदर रॉयस्टन डिसोजा कर्मिलेत, ट्रेवर फर्नांडिस कंजूर मार्ग मुंबई तावन, इवाना समरा डिसोजा दुबई तावन, सेरा अंटोनिया डिसोजा बटजोडी मंगळूर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलेत यासक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.